डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सध्या स्कॅनिंगाचे जे मशीन आसा सगळे मेडिकल ऑडिट करपाक हांवें ऑलरेडी नोट बूक केल्ले आसा. मायकल हांगा आसा, मायकलाचे बी जितलेय विशय येता की कांय गोष्टी बार्देजान जावंक जाय आनी तेजे जे एक विचार आहा की बार्देजान जाय ते लोकांची सब हेल्थ सेंटर पासून सगळे तरेचे गोष्टी, कारण तो ह्या तरेचे एक नेतृत्व जे एक वेगळे मनशाक कशें आमी सेवा करूं शकतात तेजे लक्ष आसता. आयज एक तुमी लक्षात घ्या की हे सगळे वयर सकयल जे जाता, आमी एक HLL म्हणून आमी फायल इलेक्शना पयलीं आमी कॅबिनेटाक आमी दिल्ले की हब एंड स्पोक मॉडेल, म्हणजे ते आमकां इक्विपमेंट दितले आनी टेक्निशियन पासून सगळे गोष्टी ते प्रोवायड करतले. आयज हांवें नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर मेडिकल ऑडिट करपाक म्हणून आयज हांवें एक्चुअली मिटींग आपयली आहे. ती मिटींग आतां फाल्यां दवरल्या आनी सगळे मेडिकल ऑफिसर हेल्थ ऑफिसरांची मिटींग घेवन आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे रायट फ्रॉम CEOs ऑफ ऑल द म्युनिसिपॅलिटीज हे सगळे हांवें चालू केल्या. इतलेच खातीर की आमकां लोकांचे जिवना वांगडा खेळ खेळपाचे ना आनी सरकार फक्त तोंडी सरकार उरून उपयोग ना, जे फक्त घोशणा करता हे सगळे गोष्टी जे हांवें कलेक्ट करून मागीर हांव मुख्यमंत्री कडेन वचून जे कितें विशय आसा, हेल्थाचे विशय आसा ते तेजे कडेन मांडपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. सरकाराची जबाबदारी आसा. आयज सगळ्यांत म्हत्व म्हणटा ते आरोग्य आनी लोकांक बी कळटा आनी सरकारान त्या दिशेन काम करपाची गरज आसा. कांय गोष्टी वयर सकयल नवे इक्विपमेंट, एम्ब्युलन्स आमकां 25-30 कमी पडटा आनी हे सगळे गोष्टी आयज डिमांड तसो जाला. आयज एक वर जर आमी रावले पेशंट उरचो ना आनी म्हणूनच वेगळे तरेन विचारधारा घेवन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी म्हाका खात्री आसा की मुख्यमंत्री आमकां सगळ्या रितीनी पयशे दिवपाचो तेजो प्रयत्न आसता. सर राज्य मंत्रिमंडळाचे रिशफल आसा, म्हाका खबर ना. मित्र मायकल लोकांचो समावेश आसपाक जाय अशें तुमकां दिसता? पळय, म्हाजे प्रत्येक गोष्टीक मायकलाक शुभेच्छा आसताच आनी हांवें सांगलां की तेज्या मनान जें कितें आसा तें पूर्ण जावंक जाय, पूण ते सगळे देवाक हांवें सांगलां. येस सर.